उटंगराच्या पावसाक लागून धनोड्या कुंकळे हुवार आयलो. वाठारातली घरां उदका पोंदा गेली. कुंकळी धनोडेचो नगराध्यक्ष लँड्री मास्करेनसान तांकां घरा भायर काडून दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट केले. जाल्यार म्हापशे गांवसा वाड्यार एका घराची वणत कोसळली. आज आमच्या फाटल्यान तुम्ही पळयता, जो कुंकळे हुंवार आयलो, जो पावस झडटालो, गेले 3 दीस जाले पावस झडटा आनी ह्या पावसान आज इतलो हुंवार काडले कडेन आसा की सगळे कडेन रस्ते सुद्दां सध्या आसा ते उदका पोंदा गेले कडेन आसा. धोंदोडा हांगा 4 घर जी आसात ही उदका पोंदा गेले कडेन आसा, तितून उदक भरले कडेन आसा. आनीक हेजी हे जेन्ना उदक ह्या घरांनी भरत म्हण कळ्ळें त्या टायमार थंयचो कावन्सिलर लँड्री मास्कारान आनी तो चेअरपर्सन आसा कुंकळी मुन्सिपाल्टी हेणे वेळ न करता सरकाराची कसले पयली हेल्प घेतनासतना पयली वचोन ह्या कावन्सिलरान आपल्याले जे लोक जे आसात हे तितूंक घरां रावतात आनी त्या घरांक उदक भरला हेंकां खंय तरी काडले आनी तेंकां सेफ जाग्यार व्हरोन तेणी दवरले कडेन आसात. एवरी टायम पावस झडटरेक थंय उदक पडटा कित्याक ही घरां आसात ती न्हंयची तोंडाचेर आसात आनी हे आसले कारणान उदक थंय चड भरता. आनी त्याच बरोबर हांगा कुंकळे कितलेशे हायवे आसा, आतां हायवेचेर उदक भरतले जर पावस हो कमी जायना जाल्यार हायवे सुद्दां बंद जातलो. वेरवडा हांगा जो रोड आसा होय उदका पोंदा गेले कडेन आसा, लोकांक वयता आसतना खूब त्रास काडूंक पडटात. पावणेचार आमकां कॉल आयले की घर कॉलॅप्स जाले म्हणून, सो इमिडियटली आमची क्यू आर गाडी आमच्या फाटल्यान आसा 30 आनी दोग जाण फायर फायटर घेवन आमी त्या हेच्या पॉयंटाचेर पावले. पॉयंटाचेर पावता जाल्यार ती दोगां एक चेडो आनी तिची आवय घरान आशिल्ली, सो तिका आमी इवॉक्युएट केले. ते घर जवळ जवळ 2 रूम तिचे टोटली कॉलॅप्स जाल्या, तिची हायट पडली जाल्यार आनी ओल्ड एज अस्टल घर 3-4 वर्सांचे पयलींचे घर ते म्हापशान जास्त अशे घटना घडटात की आमची ओल्ड घरां आसा ती पडटा फ्लडा थंय ती हॅवी रेनफॉल. सो ही पयली तेंकां आमी इवॉक्युएट केल्या. त्या नंतर सायडीचे घर आसले चोली म्हणून त्याच्या घराचे सायड इन्स्पेक्शन घेऊन तेंकां सुद्दां कॉल पडून तेंचे सुद्दां ते घर मातशें डेंजरस जाता. सो इमिडियटली थंय आमी पावल्या उपरांत मुन्सिपाल्टीचो सुपरवायजर आयलो भीम शेट म्हणून आनी तसोच आतां फातारपे करून तलाठी फार्मेस ऑफिसर एच डी ओन इमिडियटली एक्शन घेवन तेकाय थंय सायड इन्स्पेक्शन केलो. सो तिघांनी जॉयंटली म्हणून आमी इन्स्पेक्शन केलां दोघांक. सध्या आमी त्या घरांच्या दोनूय घरांक आमी वॉकेट करून खेळले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि भक्ती पैबाळगी.